हे चोर हांगा भोंवता ते हांव म्हणटा म्युनिसिपालिटीन पुलीस एक्शन कित्याक घेयना हेंकां एटलीस्ट तरी हांगासून शिफ्ट तरी करपाचें न्हू खंय तरी आतां लोक पॅसेंजर जे वयता ट्रेनीन ते कितें करता हांगा ट्रेन आमळे बसता ते हे तांकां भिकारी लोक तांकां पयशे सोरोपी येता आनी तांकां दवरता आनी ते कितें करता तेंच्या कडल्यान तांकां पिवन टायट करप तेंच्या कडल्यान बॅगां बी घेवप आनी असले हे हांगा नाटकां करता तांकां हांगा दवरपाचेच न्हू हांगा सगळ्यांक शिफ्ट करपाचें म्युनिसिपालिटी पुलिशेन गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय तेजेर आज पळोवंक वयशी जाल्यार तुमी केन्नाय निरीक्षण केलें जाल्यार थंय एक सादो बरो मनीस केन्ना बसलो दिश्टीच पडना बाजारांत फकत त्याच लोकांक जणू काय ते आसरो घेवपाक केल्ले आसा आनी सेकंड थिंग जाता कितें ते इतकी घाण करून ते लोक वयता काय बरें ब्युटिफिकेशन केलां त्या झाडांक काय बरें कंपाऊंड केलां पण भितर पळयशी जाल्यार सगळे घाण उडयता लोक ते खंय तरी एक बंधन एक कोणी तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आमचे वास्को रेल्वे स्टेशन आसा तेन्ना ते रेल्वे स्टेशनाचे लोक भरपूर येतात खंयचो गांव सोडून घरदार सोडून येतात भिकारी आसून बरे मनीस येतात हांगसर सोरो पितात हळशीक करतात हांगसर एखादा न्हिदोंक येता हांगसर घाण नाशिल्ल्याक कोण सीक आसता कोण लंगडे आसता अशे मनीस हांगा आमकां नाका कित्याक ते हळशीक करता आनी व्हरता आमच्या पुलिसाक सुद्दां त्रास पडटा पुलिसाक सुद्दां आमचे त्रास पडटा ताका लागून आमकां हे भिकारी आसा म्हणून आमकां नाका